नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कूळ आनी मुणकार कायद्या उपरांत गोंय सरकारान म्हजी घर ही येवजण फुडें हाडल्या. ती फक्त गोंयच्या लोकांक न्याय मेळचो ह्याच हेतान आसा. ही येवजण सुरू करतना कायद्याचो पुराय अभ्यास केला, पूण विरोधक फक्त विरोधा खातीर ह्या येवजणेक विरोध करतात अशें मत दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. ह्या येवजणे खाला सरकार लोकांक फुकट घरां दिना, मात तांणी हे आदीं बांदिल्ल्या घरांक कायदेशीर करपाक आदार दिता. ही येवजण सगळ्या लोकां खातीर उक्ती आसा आनी तातूंत कसलोच पक्षपात जालो ना अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी गोंय सिवरेज कॉर्पोरेशनाच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो. ह्या महामंडळा वरवीं फुडल्या 6 म्हयन्यांत नवी प्रकल्पाची कामां सुरू जावपाची आसा. तशेंच खंयच्या प्रकल्पाची कामां पुराय जाल्यात ताची म्हायती आमोणकार हांणी ह्या वेळार दिली. डिपार्टमेंट इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन एक म्हत्व आसा तें कॉर्पोरेशन तेजी कामां ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लेली आसा. कित्याक आयज आमी पळयता की आतां म्हाजे कडेन जे एस्टिमेट्स येयलेले आसा जे ऑलरेडी पर्वरी 20 MLDचो वर्क जे आसा STPचे ते स्टार्ट जावपाचे आसा. त्याच प्रमाणे कुर्चरे 5.50 MLDचे तेवूय स्टार्ट जावपाचे आसा. मागीर बांदोरा 15 MLDचे, मागीर कुर्ती 8 MLDचे, मागीर रायबंदर अशे कितले कडेन हे प्रोजेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट जावपाचे आसा. म्हणजे इन नेक्स्ट 6 मंथां भितर हे सगळे स्टार्ट जावपाचे आसा. आगरवाडा हांगा 7 स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबा मार्फत गांवांत शैक्षणीक क्षेत्रांत, वैजकीय क्षेत्रांत तशेंच कला क्षेत्रांत उल्लेखनीय कार्य केल्ल्याचो समारंभ आयोजीत केलो. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण खासदार सदानंद शेट तानावडे, माजी आमदार दयानंद सुपटे, प्रभुदेसाय फावंडेशनाचे देवेंद्र प्रभुदेसाय, सरपंच हेमंत चोपडेकर, जिल्हा पंचायत सदस्य सतीश शेटगांवकार, मांद्रेचे आदले सरपंच आनी आतांचे पंच प्रशांत नायक, प्रदीप नायक आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. रवींद्र भवन सांखळी आनी गोवा कोंकणी अकादेमी हांच्या जोडपालवान सांखळीच्या रवींद्र भवनांत आयज सावन दिवचर आनी सत्तरी तालुका मर्यादीत कोंकणी नाट्य सर्त सुरू जाता. उक्तावण सुवाळ्याक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हजर आसतले. तशेंच कोंकणी साहित्यीक आनी नाटककार पुंडलीक नारायण नायक मानाचे सोयरे म्हूण आसतले. पंडीत वामनराव पिळगांवकार शिश्य आनी हितचिंतक परिवारा तर्फे मोरजी सार्वजनीक गणेशोत्सव कला आनी खेळां संघ मोरजी कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या जोडपालवान पंडीत परशुराम बुवा कामुलकार आनी पंडीत वामनराव पिळगांवकार हांच्या स्मरणार्थ 9वो संगीत समारोह आयतारा 9 नोव्हेंबराक सकाळी 9:30 ते रातच्या 8 मेरेन मोरजेत श्री कळसदेव मांगर सभागृहात आयोजीत करतले. बांदोडा ग्रामपंचायत आनी माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या जोडपालवान दिपोत्सव 2025 ह्या कार्यावळीचें आयोजन बांदिवडे हांगा भाऊसाहेब बांदोडकर मैदानांतल्या सभागृहात जालें. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर, माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे मिथिल ढवळीकर, जिल्हा परिषद सदस्य गणपती नायक, दामोदर नायक तशेंच बांदिवडे सरपंच रामचंद्र नायक आनी मडकय, कुंडय, आडपय, आगापूर, वाडी तळावली आनी कवळे हांगाचे सरपंच आनी पंच तशेंच मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते, हितचिंतक आनी वीज खात्याचे अभियंते ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी खातीर मिडिया मान्यताय मेळोवपाची निमणी तारीख 10 नोव्हेंबर मेरेन वाडयल्या. ज्या पत्रकारांनी अजून तांचे अर्ज पुराय करूंक ना तांकां आतां त्या खातीर अतिरिक्त वेळ दिला. मान्यताप्राप्त माध्यम प्रतिनिधींक चित्रपट प्रदर्शन, मास्टर क्लास, पॅनल चर्चा आनी पत्रकार परिशदां सयत विशेष महोत्सव कार्यक्रमांनी प्रवेश मेळटलो. पयलीं येवपी पयलीं ह्या प्राधान्य तत्वाचेर मान्यताय प्राप्त माध्यम प्रतिनिधींक वांटेकार जावपाक मेळटले. ज्या पत्रकारांनी ह्या पयलींच इफ्फी 2025 मिडिया मान्यताये खातीर अर्ज केला तांकां रोखडेच कळयतले. मदती खातीर पत्रकार PIB इफ्फी मिडिया सपोर्ट डेस्का कडेन वा iffi.mediadesk@pib.go.in हांगा संपर्क सादपाक शकतात. भगवान बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव वर्सा निमतान गोंय सरकारान आयज मडगांवां रवींद्र भवनांत आदिवासी विचार मंथन कार्यावळ आयोजीत केल्या. राज्यांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांतल्या सगळ्या अनुसूचित जाती वर्गांतल्या शिक्षकांनी ह्या आदिवासी विचार मंथन कार्यावळीक हजर रावचें अशें शिक्षण संचालनालयान उजवाडिल्ल्या पत्रकांत म्हळां. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या प्रोफेशनल लीग फुटबॉल सर्तींत गोवा पुलीस, जिनो FC, धेंपो स्पोर्ट्स क्लबान विजयाची नोंद केल्या. न्यू चंदीगड हांगा पंजाब क्रिकेट असोसिएशनाच्या स्टेडियमार जाल्ल्या रणजी करंडक एलीट ब गट 4 दिसांचो क्रिकेट खेळ निमण्या दिसा अनिर्णीत उरलो. गोंयचे आतां 3 लढतींतल्यान 1 जैत आनी 2 अनिर्णीत कामगिरी सयत 11 गुण जाल्यात. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस तर किमान 23.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.